जय हिंद, माझे नाव दीपक गडेकर म्हापशेच्यान। आता आम्ही एक मुद्दो घेतलो पळय, तो म्हापसा पेट्रोल पंपाचो इशू। आणि तुमकां खबर आहा, सगळ्यांक खबर आहा की पेट्रोल जे आसा पळय ते सगळ्यांक कशें गरजेचें आहा। आयज एक रेट सेंटराकसून रेट वाडली, पेपरार येयले बाबा रेट वाडली की हांगा रोखडेच पेट्रोल पंपाचेर बोर्ड दिसता की रेट चेंज जाली। ओके, बरी गजाल आहा, तांकांय फायदो जावपाक जाय। आता हांगासर अशें परती तेंची भितरली गजाल पळय, हेंच्यांनी जे लीज एग्रीमेंट केल्या म्युनिसिपालिटी वांगडा 2006 आनी 2007 तिनूय पंपाचे, हांव तुमकां सांगता। हांवें ITI घातलेली म्युनिसिपालिटीन आनी इन्फॉर्मेशन काडली तिनूय पंपाचे। बुरयेचे 2 पेट्रोल पंप आहा आनी तिकल्याचो एक, तिकलो म्हणटकूच ग्लेन सोजा टिकलो, तेजो एक्स MLA हल्दोणचो तेजो पंप तो आतां कळ्ळें। तेजो एक पंप आनी बुरयाचे दोनूय पंप आज लीज एग्रीमेंट जाल्लेले ना। लीज एग्रीमेंट जे आहा पळय ते रिन्यू करूंक ना अजून पासून। 2016 आनी 17च्यान पेंडिंग आसा। आनी तेंचे रेंट जे आसा पळय ते 55 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर। म्हणटकूच तो पेट्रोल पंप आसा पळय तेजे रेंट आसा 5500 रुपया। म्हणटकूच 100 स्क्वेअर मीटर ती एरिया आहा तेका। दुसरो तेजे कुशीक बुरयो आहा पळय, एरिया अराउंड 124.20 स्क्वेअर मीटर आहा। 6800 सुमार आहा तेजे भाडे म्हयन्याक। तिसरो पेट्रोल पंप आहा तो बुरयाचो, थंय पानकाराच्या ऑपोजिट आहा, तेजी एरिया 595 स्क्वेअर मीटर। जे रेंट जे आसा पळय 32,800 रुपया रेंट आसा म्हयन्याक। ओके, म्हणटकूच हितून तांकां 10% इन्क्रीज आसा एवरी। हे वाडोवचें पडटा म्हणून हेंच्यांनी 2017सून अजून पासून एग्रीमेंट रिन्यू करूंक ना। म्हणटकूच तुमी पळया, हांगासर रेट वाडली काय ते रोखडेच वाडयता, आनी जेन्ना म्युनिसिपालिटीक पयशे वाडोवन दिवपाक जाय पळय तेन्ना बंद करून रावल्यात। तोंडा बंद, हातूय बंद, हात कवळून। म्हणटकूच हांव हेंकां सांगूंक सोदता की म्युनिसिपालिटीक की तुमी हेजेर बेग्यांतले बेगीन एक्शन घेया आनी हेंचे पेट्रोल पंप आहा ते सील करा कारण ते तुमकां पयशे दिवंक ना आनी टॅक्स तुमचे रेंटूय भरूंक ना, रेंट इन्क्रीज जाल्ले करपाचे तेंय करूंक ना। स्क्वेअर मीटर 50 ही जी पळय तुमची रेट आहा पळय 55 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर, ती तुमची सोप्याची सुद्दां रेट चड आहा। ही हांगा प्रायम एरिया तुमी दिल्यात पळय तेजी रेट कमी आहा। ताका लागून हो जर तुमी सोप्यावाल्यांक सुद्दां बसोंक दिशात खाली करून न्हू जाल्यार हांगासर तुमी चड जोडटाल्यात, कळ्ळें। आनी त्या बुरयान थंयसर कितें केलां, 595 एरिया पळय ती घेतल्या पानकाराच्या ऑपोजिट, तेणी थंयसर ICICI ATM घातलेलो आहा। हां, तेजे तुमी कशें कितें करता, तेजे रेंट तुमकां मेळटा, तेणी ते रेंट आनीक सुबेज पयशांनी भाड्याक दिली आसतली पेपरां हे एरिया ती। आनी ते एरियेन तुमी एग्रीमेंटाचेर क्लियरली बरयला की तुमी ती एरिया आनीक कोणाक थर्ड पार्टीक दिवचे ना म्हणून। जाल्यार तुमी म्हाका सांगा, हेजेर एग्रीमेंटाचेर तुमच्या कांयच ना बरयल्लें तेणी ती पार्टीक दुसऱ्याक दिवं येता म्हणून, जाल्यार तेणी थंयसर एग्रीमेंट केलेलो आहा आनी ती एरिया दुसऱ्याक दिल्लेली आहा, तेजे पयशे कोण खाता? हां, हें आतां सांगपाची गरज आहा आनी हें एक्सपोज जावपूच जाय। ताका लागून आयज हांवें सगळ्या डिपार्टमेंटांक कंप्लेंट दिल्या। हे पळय, ही आयज हांवें सगळ्या डिपार्टमेंटांक कंप्लेंट दिल्या, इन्वर्ट करून येयला, गव्हर्नराकूय दिल्या, त्या भायर सेंट्रल मिनिस्ट्रीकूय दिल्या, पेट्रोलियम मिनिस्टर आहा पळय त्या सेक्रेटरीक दिल्या, गोवा मिनिस्टर सिव्हिल सप्लाय रवी नाईक ताकाय दिल्या, अंडर सेक्रेटरी अर्बन डेव्हलपमेंट ताकाय दिल्या, आनी डायरेक्टर अर्बन डेव्हलपमेंट ताकाय दिल्या, आनी एक कॉपी म्युनिसिपालिटीक दिल्या। आनी तेजेर मागल्या की तुमच्या एग्रीमेंटाच प्रमाणे पॉयंट नंबर 10 आनी 11 जे आहा पळय तेजे प्रमाणे तुमी तेजो एग्रीमेंट इमिजिएटली कॅन्सल करूं येता। तेणी समज लीज करूंक ना, रिन्यू करूंक ना आनी 3 म्हयने कंटिन्यूस फेल जालो पेमेंट करपाक, जाल्यार तुमकां रायट आसा तुमच्या एग्रीमेंटा प्रमाणे की तुमी ताका काडून उडोवंक शकता थंयसून इमिजिएटली विदाउट नोटीस, आनी ती एरिया आहा पळय ती दुसऱ्याक दिवं शकता। आनी म्हाका एकूच सांगपाचें आहा म्युनिसिपालिटीक, तुमकां म्युनिसिपालिटीचो फंड वाडोवपाचो आसा काय ना ते तुमी लोकांक सांगा। कावन्सील मिटींग घेया, कावन्सिलरांनी सगळ्यांनी हेजेर अपोज करूंक जाय, कारण म्युनिसिपालिटीक हो फंड येवपाक जाय, तो हांगासर येयना। कारण तेंच्यांनी पळय इल्लिगली पेट्रोल पंपान बुरयान कितें केलां, आपली एरिया काडल्या थोडीशी आनी ICICI बँकेक दिल्लेली आहा भाड्याक ATM घालपाक, तेजेरूय तो जोडटा थंयसर।
तरी आसतना तो म्युनिसिपालिटीचे भाडे भरिना, लीज एग्रीमेंट रिन्यू करना। ताका लागून हेंचो इमिजिएटली टेंडर कॅन्सल करपाक जाय हेंचे। आनी म्युनिसिपालिटीक जर समज फायदो जाय जाल्यार तेंच्यांनी हेंचेर एक्शन घेवपाची आनी प्रॉपर्टी काडून दुसऱ्याक दिवपाची। म्हाजे कडेन 2-3 जाण आसा जे तेन्ना हांवें काल सांगले पळय हेंकां एग्रीमेंट हेंचे रिन्यू ना म्हणून, तेन्ना ते म्हणलें ती जर म्युनिसिपालिटी आमकां जर प्रॉपर्टी दिता जाल्यार आमी 3 जागे घेवपाक रेडी आहा आनी तांकां भाडें वाडोवन दिवपाक रेडी आहा। 80 ते 100% भाडें वाडोवन दिवपाक रेडी आहा। म्हणटकूच 400 ते 500 पर स्क्वेअर मिटर म्हयन्याक रेंट दिवपाक रेडी आहा। म्हणटकूच 5000 जाता ते 50,000 जातले कळ्ळें। म्हणटकूच म्युनिसिपालिटीन चिंतूंक जाय म्हयन्याक 5500 जाय का 50,000 जाय ते, आनी ते तुमकां खबर आसा 32,000 मेळटा थंयसर सुबेज मेळटले कळ्ळें। ताका लागून हेजेर म्युनिसिपालिटीन सगळ्या कावन्सिलरांक घेवन मिटींग घेवन विचार करपाची गरज आसा। तांकां फायदो जाय काय नाका तो, काय कोणाच्यान घेवपाक जाय पयशे ते कळटले आनी हेजेर कोण आवाज करता काय ना ते कळटले। आतां म्हापश्यान इतले मनीस आहा पळय हे कोणाकूच कांयच पडलेलें ना कळ्ळें। ताका लागून हांव हो व्हिडिओ घालता, पळोवया हेजेर कितें एक्शन जाता काय ना। ती सगळ्या डिपार्टमेंटाक कंप्लेंट हांवें दिल्लेलीच आहा, एक्शन जाता काय ना ती। पेट्रोल पंपाची बोर्ड नांवां बीन चेंज जाता काय ना ती, काय एग्रीमेंट रिन्यू करता, रेंट कितले वाडयता तें कळटलें। ताका लागून हो आमचो व्हिडिओ तुमी पळयत रावा आनी सारको व्हायरल करया कळ्ळें, जेणे करून मातशी कोणाक तरी लज जातली आनी एक्शनूय जातली। ओके, जय हिंद, जय गोवा।